हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां बापा, अर्गां पुता, अर्गां पवित्र आत्म्या तुमकां सर्वांकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उतरां नियाळ करूंक तुमकां स्वागत म्हणटा. हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 9 24 28 आमी पळयल्यार प्रमुख रितीन आमी वाचतना आमकां दोन विशय आमकां मस्तू लागतात. हांगासर पळयल्यार पयली विशय कितें जावन आसा म्हळ्यार हांगासर जेजू क्रिस्त पयले पोटी ह्या संवसारांत मनीस जावन आयिल्ल्याचो उद्देश कितें म्हणून आमकां हांगासर दिसून येता. आनी 26 वर्सांत आमी पळयल्यार कित्या पासत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक भुमीक आयलो, जेजू क्रिस्त एक मनीस जावन कित्या पासत आयलो म्हणून आमी वाचून पळोवया. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचने तावनूच ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे, पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पळया शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पाताक काण उडोवचे खातीर पळया पाताक काण उडोवचे खातीर एकच पावटी तो हाजीर जाला. जेजू हांगासर प्रत्यक्ष जाला. जेजू ह्या शेवटीच्या काळार म्हळ्यार हो शेवटीचो काळ, शेवट म्हळ्यार प्रारंभ जाला, शेवट म्हळ्यार थंयसर शेवटीचो काळ, मुक्ताय म्हळ्यार अखेरीचो काळ म्हणून आसा. हांगासर केदळा प्रारंभ जाला तर शेवट जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जातानंत शेवट थंयसर प्रारंभ जाला, शेवटीचो काळ म्हणटात. हें सांगून 2000 वर्सां जाल्यांत आनी ह्या शेवटीच्या काळार जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाल्लो कित्या पासत, हाजर कित्याक जाल्लो, हर एका मनशाची पातकां ताणें कुडीर काण घेवन थंयसर ती पातकां बोगसूंचे खातीर, ती काण उडोवचे खातीर पाताक परिहार करूंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत दिश्टी पडलो, तो हाजर जालो. आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी हर एकल्यांची पातकां काडल्यांत, पूण ही पातकां बोगसाल्लें तुमकां तें मेळ्ळांगी तें गरजेचें जावन आसा. गोवमेंटा तावन थंयसर हर एकल्यांक रीण फारीक जालां, हर एकल्याचें फारीक जालां, पूण तुमचें रीण जर तर थंयसर रीण फारीक जालां म्हूण तुमकां कळ्ळ्यार मात्र तुमकां सोंटो साडटा. नाजाल्यार एक रैत आसता, एक फार्मर बँकांत 10 लाख रुपये थंयसर रीण काडलां म्हूण चिंता, थंयसर रीण काण जाल्या उपरांत रीण फारीक करूंक जायनातल्या वेळार तो चिंता हांव पॉयजन काणयोन मोरण पावता म्हणून तो चिंता, कित्याक रीण म्हाका फारीक करूंक जायना. तवळ त्या टायमार गोवमेंट कितें करता म्हळ्यार हर एका थंयसर फार्मराचें रैतांचें सगळें रीण फारीक केलां म्हणून थंयसर घोशण करता, पूण ह्या रैताक तो ती शुभ वार्ता म्हळ्यार तो बरी खबर थंयसर ताका पावना, ती खबर ताका पावना, ती विशय ताका गोत्तुना. तवळ तो कितें करता म्हळ्यार तो टेंशन करता, थंयसर विरार जाता आनी तें कर्ण पियोवन थंयसर वीक घालून जावंक पुरो थंयसर मरता. आनी तो मेल्लो कित्याक आतां पळयल्यार तो मेल्लो कित्याक, रीण आसून गी न्हय, रीण फारीक जाला म्हणून तसली बरी खबर ताका मेळनातले वरवीं तो मेलो बेगिनी. ताका थंयसर ताचें रीण फारीक केलां म्हणून थंयसर गोवमेंटांत ऑर्डर जाल्लें सगळ्यांचें रीण फारीक जालां म्हणून थंयसर ती बरी खबर ताका मेळूंक ना, देखून त्या कारणा पासून तो मरण पावलो. आज भाव भयणीनो, कितलो लोक ह्या संवसारांत जियेता, जेजू क्रिस्तान तुजें पाताक मुळ्ळो सांबाळ्ळ, ताच्या कुर्साच्या मरणांत थावन ताच्या कुडींत तें पाताक खाण घेवन ताणें मन्ना केलां, तें तिरसिलां म्हणून जायत्या जाणांक ही बरी खबर परगट जायनातले वरवीं आनीक लोक पातकांत जियोवन आसा. आनी त्या पातकां थावन जियेल्ल्या वरवीं थंयसर समाधान ना, पातकान जियेतल्याक समाधान ना भाव भयणीनो, थंयसर तृप्ती ना पातकान जियेतल्याक. देखूनच कितलो लोक हातूंच कोण क्रिस्तांव तांतू क्रिस्तांवांच समाधान नासतना द्वेश दवरन मोतींत थंयसर मोसोर दवरन बरेपणाचें न्ही बगर फाड जिवीत थंयसर अश्लील जिवीत व्यभिचाराचें जिवीत जियोवन आसात, सैतानाचें जिवीत जियोवन आसात. कित्या पासून जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावन त्या क्रुसा वयर कितें पातकाचें फारीकपण तें घडलां तें ताच्या भितर येवना, तें म्हाका अर्थ जावना,
केदळा मुशेर म्हाका तें अर्थ जायनांगी शुभ वार्ते मुखांतर म्हाका केदळा अर्थ जायनांगी तो व्हड मुशेर म्हजें जिवीत पातकांतत आसता एम कोंडाक योग्य रितीन आमी जियेता थंयसर कितले मागणे केल्यार समाधान आमकां मेळना मागणें करन समाधान मेळ्ळें जाल्यार हांगासर हरियेकल्यांच्या घरांनी समाधान थंयसर बरोवन ओमता जाल्लें कित्याक म्हळ्यार आमी हरियेकलीं मागणें करचींत जावन आसा नेगे आमी सगळें घरांनी मागणें करनासा करता एका घरा गेल्ल्या वेळार एका भयणीन थंयसर कॉल करन आपयल्ल्या वेळार थंयसर डिवोर्साक हांव एप्लाय करतां म्हाका जिवीत पुरो म्हाका तुजे कडेन उलयचें म्हण आपयल्ल्या वेळार थंयसर गेल्ल्या वेळार एक ग्रेस्ताचें कुटुंब थंयसर ताचो मांव मस्तू भक्तीपण असो स्पिरिच्युअल न्ही आत्मीक रितीन न्ही बगर भक्तीपण ताका आसलें मस्तू भक्तीपण ताणें आदारताली आनी एका इगर्जेंत एक स्थान मान ताका आसलो आनी ताची ताच्या सुनेन आपयल्लें जावन आसा आनी थंय म्हणटा म्हाका काजार जावन मस्त वर्सां जालीं 5-6 वर्सां जालीं आनी आमच्या जिवितांत आमी केदाळे एकवटून जिवना म्हणून तिणें सांगलें काजार जावन 6 वर्सां जालीं पूण हांव आनी म्हजो घोव एकवटान जिवना म्हणून ती सांगता आनी तवळ थंयसर सायडीक भुरगें आसलें आनी कशें एकवटान जिवनान म्हळ्यार कितें तुमी कितें उलोवन आसात कित्याक मन जाती एक जायनान गे कालें तुमी कितें सांगून आसात मन जाती बरें एक जायनान गे तशेंच आमकां हें भुरगें जालां कुडींत आमी मन जाती बरी एक जाल्यार जावंक पुरो पूण मोतींत आमी काळजांत एकामेका आमी मोगान जिवना आमी केदाळे मोगान एक घोव आनी बायल जावन आमी जिवना म्हज्या घोवातावन म्हाका समाधान ना देखून हांव डिवोर्साक एप्लाय करता पूण म्हज्या मांवाक ह्या गांवांत इगर्जेंत मोर्याद आसा देखून पूण हांव इगर्जेक येताना हांव सांगातात वेतां संवसाराच्या मुखार हांव आनी घोव बायला सांगातात वेता हांव इगर्जेक मिसाक फंक्शनाकय सांगाता वेता हांव पूण आमच्या जिणेंत सूख ना म्हणून तिणें विचारलें हांवें कितें करीचें तुमकां कितें सांगूंक आसा गी म्हण विचारलें एक क्वेश्चन विचारलें तुजें आनी देवाचो संबंद कसो आसा म्हणून हांवें विचारलें तवळ तिणें म्हणली थंयसर उतरां जावन आसात डेली आमी इगर्जेक वेता कित्याक म्हळ्यार इगर्जे लागींच आमचें घर आसा डेली आमी इगर्जेक वेता आनी ताच्या उपरांत सेकेंड आन्सर तेचें कितें म्हळ्यार डेली आमी थंयसर मागणें म्हणटा तेर्स म्हणटा कित्याक म्हळ्यार म्हजो मांव मस्त स्ट्रिक्ट जावन आसा देखून आमी डेली मागणें करीचें आमी भक्तीपणाचें कुटुंब जावन आसा देखून आमी हर एका दिसा डेली प्रेयर आसा आनी न्हिदतना हांव पळय बायबल वाचिनासतना न्हिदना एक बायबल उक्तें करन कितें मेळटा तें वाचूनच हांवें न्हिदचें म्हणाली ती आमी अशें तास हांव जावंक पुरो आमचे थंय जायतीं जाणां आसूंक पुरो तिणें कितें चिंतलां म्हळ्यार हें पुरा केल्यार देवा थंय संबंद जोडटा कोण ना म्हणलो अर्थ तिसो जावन आसलो पूण भावा भयणीनो बायल्या रितीन कितेंय आमी करन धार्मीक रितीन आमी कितेंय करन देवा थंय संबंद आसा म्हणचें व्हडली एक सूख समजणी जावन आसा एक फुलिशनेस जावन आसा एक वंचन जावन आसा भावा भयणीनो वय इगर्जेक वचून येता म्हणून देवा तेय संबंद आसा म्हणून ताणें चिंतलां तें एक मूर्खपण जावन आसा देवा थंय संबंद आसल्या एका भयणीक कित्याक घोवा थंय बरो एक संबंद दवरूंक जावना देवा थंय जर तर संबंद आसा जाल्यार मनशा थंय संबंद सारको आसता हाका एविडन्स तेंच जावन आसा देवा थंय संबंद बरो आसा जाल्यार खंडीत दुसऱ्यान थंय आमचो संबंद सारको आसता देवाचो आनी तुजो संबंद सारको आसा म्हणून साक्ष कितें म्हळ्यार 24 hours बसून इगर्जेन बसून न्ही वा तेर्स म्हणून बसचें तेंय न्ही बगर बायबल थंयसर उत्पत्ती थावन उगडापण मुशेर वाचचेंय न्ही बगर हालेलुया म्हणचेंय न्ही बगर खंय तें दिसून येता म्हळ्यार तुज्या कुटुंबांत आजच्या हर एकल्यान तें तुका शांती समाधानान जियोंक साध्य जाता तुज्या घरच्यांक थंयसर बोगसून मोग करून एकवटान जियोंक साध्य जाता आज आमी क्रिस्तांव म्हणून आपयतलीं देवा थंय संबंद आसता म्हणून आमी सांगचीं कशीं आसा म्हळ्यार कुटुंबांत एकामेका पळोवंक आमकां जायना भाव भयण्यांक आमकां बोगसूंक जायना एका प्रॉपर्टी विशयांत वा आमच्या जाग्या विशयांत आयल्यार आमी
थंयसर केस घालूंक सुमेत फाटी सरान हांव भाव भयणीनो. आनी आमी म्हणटा आमी देवा थंय बऱ्या संबंदान आसा म्हणून आमी सांगता. कशें त्या भयणीन सांगलें न्ही तशेंच आमी सांगता डेली आमी इगर्जेक वयता. चर्च इगर्जेच्या मुखार आमचें घर आसा. आमी मागणेंत करता करीचे मागणें करीचे. आनी बायबल वाचिनासतना आमी न्हिदूंक गुत्तू वचना. आमी डेली बायबल वाचता म्हणून आमी सांगता. पूण भाव भयणीनो, जेसू क्रिस्ता मुखांत्र दिल्लें तें पातकांचें बोगसाणें जर तर तुज्या भितर येवना जाल्यार, तुज्या भितर येवन भितर जर तर पाताक धुवन नितळ जायना जाल्यार देवाक आनी तुका संबंद येना. जेसू क्रिस्त 2000 वर्सां पयलें येवन जालो आनी पातकांचें पारीकपण ताणें करना जालें. देखूनच आज म्हणटा ह्या वाचपांत पातकाक दुसरें परिहार बली ना म्हणून. देखून तुमी विचारूंक पुरो तर मिसाचें बलिदान आमी करता न्ही तें कितें म्हणून तुमी विचारूंक पुरो. तें नवें बलिदान न्ही, कितें दुसरें बलिदान न्ही. बगर जेसू क्रिस्तान 2000 वर्सां पयलें म्हज्या आनी तुज्या पातकां खातीर, सगळ्या मनशाच्या पातकां खातीर त्या दिसा अर्पिल्ल्या त्या बलिदान उडासा काडन, तें बलिदान उडासा काडन, तो मोग उडासा काडन देवाक अर्गां दिवचेंत हें बलिदान जावन आसा. युखरिस्त म्हळ्यार देवाक अर्गां दिवचें जावन आसा, अर्गां बलिदान जावन आसा. कित्या पासत देव मनीस जावन मनशाचें मुजें पाताक ताणें ताच्या कुडीर काण घेवन ताणें तें परिहार केला म्हणून हांवें अर्गां दिवची जावन आसा. आनी जेजून म्हळां हें म्हज्या उडासा खरा म्हणून. आनी ह्या वेळार उंडो आनी वायन आमी सेवता आसतना हें सकड देवाचें थंयसर जेसू क्रिस्ताचो सॅक्रिफीस आमी उसारता, जेसू क्रिस्ताचें मरण आमी उसारता. आनी जेसू क्रिस्तान थंयसर आमचे पासो तो ताणें प्राण त्याग केला न्ही म्हणून आमी मोगान तें स्विकार करता. आनी हो मोग आमी पळयतना कितें करता, पातकाक आमी पाठ करता भाव भयणीनो. जर तर हें बलिदानांत आमी हर एका दिसा करता जाल्यार खंडीत घरा वचून आमी त्या प्रकार जियेता भाव भयण, मोगान जियेता. जर तर केवल संप्रदाया प्रकार येवन गेल्यार खंडीत कशें आसा पळया तशेंच आमी उरता. पळयल्यार तुमी खाऱ्यात्याचें एक काणी पळयल्या, खाऱ्यात्याक खंय व्हरून तुमी बुडोवन हाडल्यार तें तशेंच उरता. ताचें खंयच्या उदकांत वचून बुडयल्यार, संवसारांत बुडयल्यार आनी पुणशेताक व्हरून थंयसर बुडयल्यार थंयसर ताका खंयचेंय थंयसर बेंजार केल्ले वस्तूर कितेंय घाल्यार, थंयसर उदक घाल्यार कितेंय घाल्यार थंयसर तें ताचें कोटसाण कोणाकय काडूंक जायना. तसलीच परिस्थितींत आमी जायतीं क्रिस्तांवां आसा भाव भयणीनो. त्यात कार्यात्या बरी आसा भाव भयणीनो. तुमी खंयच्याय पुणशेताक गेल्यार, खंयच्या ब्रदरान तुमच्या वयर थंयसर माथ्यार हात दवरल्यार, होली वॉटर घाल्यार आनी सकड कितेंय केल्यार, जर तर तुजें भितरलें पाताक जर तर वचना जाल्यार तुजें जिवीत थंयसर पवित्र जायना. हें जायचें जाल्यार जेसू क्रिस्तान केल्लो तो सॅक्रिफीस, ताचो अनुभव तुज्या भितर येचें. ना जाल्यार कशें रैताची काणी सांगली न्ही, 10 लाख थंयसर रीण ताणें केलें आनी थंयसर रीण ताका फारीक करूंक जावना. गोवमेंटान थंयसर हर एकल्यांचें रीण फारीक केलें जावंक पुरो. पूण थंयसर ताका ही बरी खबर कळनातल्या वेळार थंयसर तो मेलो. पूण थंयसर गांवच्यांनी कितें म्हणचें, तो रीण काण मेलो, रीण फारीक करनासतना मेलो म्हणून थंयसर सांगूंक पुरो. जर तर हांव आनी तूं जर तर कोंडाक गेल्यार भाव भयणीनो, थंयसर कोंडाक वचून कारण कितें गोतागे, थंयसर आसची हर एकली म्हणूंक पुरो फाता केल्ल्याक ह्या कोंडाक आयला, फाता केल्ल्या खातीर हांगासर कोंडाक आयला, फाता केल्ल्या खातीर कोंडाक आयला म्हणूंक पुरो. तें सत न्ही भाव भयणीनो. पाता केल्ल्या खातीर कोंडाक वचचें न्ही. कोंडाक वचाक कारण कितें गोतागे, पातकाचें पारीकपण जेजू क्रिस्तान कितें तें पातकाचें पारीकपण केलां गी. थंयसर बावार्थ ताचे वयर दवर नासतना ह्या भुमींत ह्या एका संवसारांत केवल सांप्रदायीक रितीन बायल्या रितीन मात्र हांव जियेलें जाल्यार जियेल्ले वरवीं आमी कोंडाक येता भाव भयणीनो. थंयसर पाताक परिहार केले नातले वरवीं न्ही, बगर ते परिहार तुवें स्विकार करनातले वरवीं. कशें तर हें पातकाचें पारीकपण म्हळ्यार पाताक परिहार केल्लें हांवें स्विकार करचें. केदाळा आमी बरी खबर आयकत आसतना ही जर तर त्या रैताक केदाळा गोवमेंटान रीण फारीक केलां म्हूण कळचें. केदाळा थंयसर सांगतना रीण फारीक जालां म्हूण सांगतना ताका थंयसर ताका कळी जाता. तशेंच भाव भयणीनो, शुभ वार्ता आयकत आसतना आमकां पातकाचें पारीकपण जालां म्हणून आमकां
कळीत जाता भाव भयणीनो. कोणेय तुमचें तें थंयसर देंवसार धांवडायल्ले वरवीं वा थंयसर तुमकां तेलान अभिशेक केल्ले वरवीं पाताक वचना भाव भयणीनो. बगर ही बरी खबर केदाळ तुमी आयकता थवळ मात्र तुमच्या काळजा भितर ते अनभोग जाता. हें खंय जाता? तुमच्या अंतरंगान, तुमच्या काळजांत हें जायचें. हें कोणाक साध्य? पवित्र आत्म्याक मात्र तुज्या काळजा भितर काम करूंक साध्य जाता भाव भयणीनो. देखून तूं जेजू म्हणटा पवित्र आत्म्या वरवीं जल्माल्ल्या करीत कोणी एकलो नवो सृश्टी जायना. कोणी नवो सृश्टी जायनासतना देवाच्या संबंधांत रावूंक जायना म्हणटा भाव भयणीनो. हालेलुया. अर्घान जेजू. डेली तुम्ही इगर्जीक येवन वेच्या वरवीं डेली बायबल करचे वरवीं डेली प्रेयर करचे वरवीं थंयसर त्या भयणीन सांगल्या बरी आमी देवाच्या संबंधान आसांव म्हणून आमी पातयेवचें जाल्यार आमी मुर्खपणी जियोन आसांव भाव भयणीनो. तें साध्यत ना. देवान सांगलां कितें? देवाच्या संबंधांत रावचें जाल्यार पयलें तुजें भितर आसचें पाताक वचचें. कित्याक देव परिशुद्ध जावन आसा आनी परिशुद्ध देवा थंय संबंध दवरिचे जाल्यार पयलें म्हजो आत्मो परिशुद्ध जायचें. जर तर हांव पातकाच्या गलिजांत थंयसर द्वेश हगे मोसोर आनी थंयसर माट मंत्र कितें सकट दवर न्हू थंयसर हांव जियेतां जाल्यार देवाच्या संबंधांत आसा म्हणून जियेतां जाल्यार खंडीत हांव फोट मारनासा भाव भयणीनो. देवाच्या संबंधांत आसच्या थंयसर भयणीक कित्याक तर डेवस असो थंयसर आलोचना आयली? कित्याक त्या घोवाक सोडून वचचें म्हणून थंयसर आलोचना आयली? काजार जावन 500 वर्सां जाल्यार कित्याक मोगान एकवटांत जियोंक साध्य जावना? तर बरे भक्तीपणाची फॅमिली न्ही गे. ह्या गांवांत व्हडली एक नांवाडदीक फॅमिली. पूण ह्या गांवांत जर तर तुजें नांव आसा जाल्यार कितेंच प्रयोजन ना. बगर सर्गींच्या बुखार तुजें थंयसर नांव बरयचें भाव भयणीनो, बरोवन आसाचें. हांगासर नांव जोडून कितेंच प्रयोजन ना. बगर थंय सर्गींच्या त्या एका बुखांत आमचीं नांवां जायचें. चिंतून पळया भाव भयणीनो. हांगासर नांव जाय की थंय तुमकां सर्गाच्या बुखार नांव जायचें. जर तर थंय तुमकां नांव जायचें जाल्यार हांगासर तुवें नांव होगडायचें पडटा. हांगासर मान जायचे जाल्यार थंय होगडायचें पडटा. थंय जायचें जाल्यार हांगासर तुवें होगडायचें पडटा. ह्या संवसारांत थोडो दीस मात्र कशें आमी मरता खंय मरता म्हण आमकां गोत्तू ना. पूण तें सर्गींचें जिवीत शाश्वत जिवीत जावन आसा, सस्नीक जिवीत जावन आसा. शाश्वत जिवीता खातीर तुका जियेचें गी वा थंयसर टेम्पररी ह्या संवसारांत जियोंक तुका जियोंक जाय गे. तुजें थंयसर विंचोण दवरल्या तुका कितें जाय तें तुवें विंचयत. कोणायक तो वत्ताय करिना, कोणायक तो थंयसर पॉलिश करिना. बगर तो सत सांगता. कित्याक म्हळ्यार तो सत जावन आसा. तो सतत उलयता. कित्याक म्हळ्यार तो सांगता कान आयकता तो आयकून दी म्हणटा. तुजे कान आसात गी जर तर आयक म्हणून थंयसर सांगता. जर तर कान आयकना जाल्यार थंयसर कान बंद करून वचून दी म्हणटात. जेजू खंयसरी बेजार करना. तुमी बेजार करनाकात. कित्याक अशें सांगतात म्हणून तुमी चिंती नाकात. हें सकट जेजू क्रिस्ताची उतरांत जावन आसात. आमचीं उतरां काणयोन कितेंच प्रयोजन ना भाव भयणीनो. बगर जेजू क्रिस्ताची उतरां आयकतना सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता आनी थंयसर पातकाचें पारीकपण तुमकां मेळटा आनी थंयसर सस्नीक जिवीत तुमकां मेळटा. जेजू क्रिस्ताची उतरां आयकत आसतना कठीण बोगतात वा कोड म्हूण बोगतात. पूण कितेंय चिंतल्यार थंयसर उतरांत थंयसर मोग मात्र जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू मोग जावन आसा. त्या उतरांनी मोग मात्र आसा भाव भयणीनो. आज आमकां मोग म्हळ्यार पॉलिशान उलोवचें. कोण बरें करून शुगर कोटेड उलयल्यार ती आमकां मोग म्हणून आमकां दिसता भाव भयणीनो. त्या वंचनाक आमी वळख जावन आज देवाचे उतार आमकां कोडू लागून आसा भाव भयणीनो. देखून देवाचे उतार केदींच कोडू न्ही. बगर तें गॉड जावन आसा. एजेकेल प्रभाद्याक थंयसर देवाचे उतार थंयसर स्विकार करता आसतना गिळटा आसतना ताका गॉड लागलें की मोवां प्रास रुचीक तें लागलें की. आनी देवाचे उतार गॉडा प्रास कितेंच न्ही भाव भयणीनो. तें गॉड जावन आसा. पूण मनशाचें उतरां आमी काण घेता गॉड आहल्या बरी. पूण गॉड आहली उतरां काण घेवन मागीर आमी पोसता भाव भयणीनो. आमकां कळटा उतरांय काण घेवन मनशाची उतरां काण घेवन हांव फसली म्हणून आमी सांगता. तुमकां अनभोग जाला गी तसलो? वय आयकतना आमकां गॉड लागतात. मनशाची उतरां आयकतना गोडसाणां बरी दिसतात. पूण तांतू आसची केवल वीक मात्र जावन आसा. मनशाच्या उतरान वीक आसा भाव भयणीनो. पूण जेजूच्या उतरान कितें आसा गोता गे? गॉड आसा, गोडसाण आसा. थंयसर सत आसा भाव भयणीनो. आज हें सत जर तर तूं पातयेती जाल्यार खंडीत तें सत तुका स्वतंत्र करता भाव भयणीनो. मनशाची उतरां जर तर तूं आयकताय जाल्यार कॅरिझमॅटीक ब्रदर्सांची उतरां आयकाशी जाल्यार
हर एकल्यान थंयसर पॉयझन आसा भाव भयणीनो. थंयसर हांगासर कोण बोधन करता पळय थंयसर गिमिक्स करन कितें म्हणटात पळय तांची उतरां आयकता जाल्यार थंयसर तें पॉयझन आसा विकत आसा तीं उलोवची उतरां जर तर बायबलांत आसात गी पळया. जर तर ना जाल्यार ती काणये नात. खंयचोय मिराकल करचो मनीस तो जावंक पुरो तुमी काणये नाकात बगर तुमच्या बायबल पुस्तकान बरोवन आसात गी ती काणग्या. जर तर ना जाल्यार ते रिजेक्ट करा भाव भयणीनो. वय भाव भयणीनो, कोणी येनात तुमकां रक्षण करूंक. देवाचें उतार मात्र तुमकां रक्षण दिता भाव भयणीनो. देखून तो मण्य पुस्तकांत तुमी पळयल्यार कळटा. मण्य पुस्तक तुमी काडल्यार 19:16 किर्तनाच्या पुस्तका उपरांत थंयसर आसा प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19:16 मण्य पुस्तक ज्ञानोक्ती म्हणटात 19:16 थंयसर आसा. आदर्श पाळटा तो जिवीत सांबाळटा. म्हळ्यार देवाचे उतार कोण पाळटा, देवाची आज्ञा कोण पाळटा तो जिवीत सांबाळटा. म्हळ्यार सक्कड थंयसर सांबाळटा. देवाचें उतार एक पटी म्हणया, देवाचें उतार कोण पाळटा ताकाच तो राखता म्हणटा. तो वांसयता, तसो जीव वांसयता म्हणटा. तर आमकांच आमी वांसयचे जाल्यार आमी तर कितें करीचें भाव भयणीनो? देवाचीं उतरां आमी पाळीचें भाव भयणीनो. देवाची आज्ञा पाळीचें. देवाची आज्ञा खंय आसात? ह्या देवाची उतरां पवित्र पुस्तकान कितें सक्कड आसा गे ते सगळे देवाची आज्ञा जावन आसा. देवाच्या आज्ञा ते आमी जागृतकायेन आसांव जाल्यार ते आमकां सांबाळटा भाव भयणीनो. जो आपले सालीक लक्ष दिना तो मरतलो म्हूण बरयलां. पळया, आपले सालीक आमकां हें बरें नाका, आमकां बायबल नाका, आमकां थंयसर रिट्रीट नाका, आमकां हें काल्याक देवाच्या उतराची नियाळे. आमकां पुरो आमी डेली इगर्जेक येता, आमी तेर्स म्हणटा, आमी सांप्रदाय रितीन थंयसर बायबल वाचता आनी इल्लो एक किस दिवन दवरता. तितलें पुरो आमकां. म्हणटल्यांक देवाच्या उतरां थंय जागृतकाय नासतना आसा जाल्यार आपल्याच्या सालीचें थंयसर लक्ष दिना जाल्यार तो मरतलो म्हूण सांगलां. वय भाव भयणीनो, भियेनाका बगर थंयसर मरता म्हणून देवाचें उतार सांगता. म्हळ्यार देवातावन तूं पयस वेताय म्हणून, तूं देवातावन विंगड वेताय म्हणून अर्थ. कुडीन ती मरूंक पुरो, पूण हांगासर सांगलां थंयसर मरण म्हळ्यार देवाच्या उतरा विशांत हांगासर सांगलां तूं देवातावन विंगड वेताय म्हणून आसा. देवाच्या उतरां थंय जर तर इग्नोर करताय जाल्यार, थंयसर देवाचे उताराक लक्ष दिनाय जाल्यार, देवाच्या आज्ञाक तूं लक्ष दिनाय जाल्यार वाचचें मात्र न्ही भाव भयणीनो. वाचल्लें हांवें अर्थ करीचें, अर्थ केल्लें तें हांवें जियेचें. त्या विशयाचेर जर तर जागृतकाय आमी करना जाल्यार आमी खंडीत मरता म्हणून हांगासर सांगता भाव भयणीनो. आमी मरता म्हळ्यार मरतांत. जेजू फट मारिना भाव भयणीनो. हांव मरुना न्ही आतां तर म्हणूंक पुरो. म्हळ्यार देवातावन तूं विंगड जाताय म्हणून अर्थ. मरण म्हळ्यार देवातावन विंगड वेची परिस्थिती जावन आसा. ती कोण? ती बायल मनीस डिवोर्साक एप्लाय केल्ले कोण जावन आसा? आत्मीक रितीन मेल्या ती. क्रिस्तांव जावन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेमची जर तर डिवोर्स काण घेतात जाल्यार खंडीत तुजें आत्मो मेला म्हूण जालें, देवातावन विंगड गेलाय म्हणून अर्थ जालें. देखून तो थंयसर भयणीक विचारलें, तुजो आनी देवाचो संबंद कसो आसा? आज हेंच प्रश्न आमकां विचारता पवित्र आत्मो, तुजो आनी देवाचो संबंद कसो आसा? जेजू विचारनासा आमकां. ती बायल मनीस सांगले बरी आमी सांगता गी डेली आमी इगर्जेक वता, डेली आमी कितें सांप्रदायीक रितीन करीचें तें सकड करनासा, बायबल वाचता, बायबल वाचिनासा न्हिदूंक तूं निदान हांव म्हणटा गी. तर भाव भयणीनो, तर तुज्या काळजांत आसो मोग दुसऱ्या कोणायच आसचो ना. वय तो आसाचे तुज्या काळजांत. जर तर देवा थंय तूं आसाय जाल्यार देवा थंय कितें आसा? देवा थंय कितें आसा? देव मोग जावन आसा. देव मोग जावन आसा भाव भयणीनो. जर तर हांव देवाच्या संबंदांत आसा जाल्यार मोगाच्या संबंदांत आसा म्हणून अर्थ न्ही गे. हांव देवाच्या मोगांत आसा, त्या संबंदांत आसा. मोग जेजू जावन आसा आनी त्या संबंदांत हांव आसा म्हणून अर्थ जावन आसा. थंय तावन आनी हांगासर कितें देवाच्या संबंदांत रावल्यार कितें सप्लाय जाता? मोग सप्लाय जाता, मोग मेळटा, मोग अनुभव करूंक जाता. आनी हो मोग मेळिल्ल्या वेळार, हो मोग सप्लाय जाल्ल्या वेळार, देवाचो मोग सप्लाय जाताना खंडीत जावन आमचे थंय द्वेश आसना, साध्य ना. भेंक खंय तावन येता,
टेन्शन खंय तावन येता भाव भयणीनो, थंयसर पोटजाळ मोसोर खंय तावन येता. चान्सच ना. जर तर ओ मोग तुजें तें आसा जाल्यार तर म्हज्या भितर आसा नेंगी, तर तुका आनी देवाक थंयसर संबंद ना म्हण जालें. तूं डिस्कनेक्ट जालें देवाच्या संबंदांतावन म्हणत कित्याक पसत, कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराक थंय तूं जागृतकाय दवर नासतना जियेल्ले वरवीं. मागीर आमी हर एक करता. खंय आसा तुजो बायबल? तर तूं रिट्रीटाक येताना खंय व्हरताय बायबल? खंय आसा नेंगी? चिंतून पळय आमी भाव भयणीनो. ना, आमच्या हातान ना. मोबायल आसा गी, मोबायल आमी व्हरता, पूण बायबल ना. बायबल नाका आमकां क्रिस्तांवांक जायते पोटी. म्हळ्यार देवाच्या उतरां थंय आमकां इतलो तो मोग आसो. देवाचें उतार शिकाजे, अर्थ करीचे, त्या उतरा प्रकार आमी जियेचे, आनीक शिकाचे हांवें, आनीक अनुभव करीचे म्हणून आमचे थंय तसलो अनुभव घेवचे भाव भयणीनो. पवित्रत्मो आमच्या जिविताक येना जाल्यार जेसू म्हणटा निकोदेमाक, जर तर एकलो नव्यान जल्माना जाल्यार, नव्यान जल्माचें म्हळ्यार कशें? आवयच्या गर्भांत परत वचून पाटी येवचें न्ही, वा बायल्या रितीन कितें कर्ण जल्मोवचें न्ही, बगर पवित्रत्म्यान आनी उदकान. म्हळ्यार उदक म्हळ्यार देवाचें उतार जावन आसा. हांवें सांगूं ना, बगर सेंट जेरोम, आमकां गोत आसा सेंट जेरोम कोण तो बायबलाक तर्जुमो केल्लो, ट्रान्सलेट केल्लो सेंट जावन आसा, सेंट जेरोम. तो म्हणटा थंयसर बायबल हिब्रू आनी ग्रीक भाशेंतावन थंयसर लॅटीन भाशेक ताणें थंयसर तर्जुमो केल्लो. ट्रान्सलेट मस्तू दीस उपास रावून मागणें करन, नियाळ करन, पवित्रत्मेच्या सक्तीन बरोवन तो हिब्रू आनी ग्रीक भाशेंतावन लॅटीन भाशेक आमकां तर्जुमो करन तो दिता बायबल. सांत जेरोम जावन आसा, सेंट जेरोम. जर तर कोणाचें जेरोम म्हणलें नांव जर तर आसा जाल्यार तुमकां बायबलार मस्त मोग आसा. जर तर ना जाल्यार जेरोम नांवाक तुमी कळंक काडल्या बरी जावन आसा. देखून कोणी तर ह्या नांवान आसा जाल्यार तुमकांय देवाच्या उतरांतय मस्त मोग आसा जे भाव भयणीनो. ट्रान्सलेट केल्या जेरोम हांगासर ही उतार सांगतना म्हणटा, पवित्रत्म्यान आनी उदकान जल्माल्या करीत सर्गींच्या राजा करीकूंक साध्य ना म्हणल्या ह्या उतरांत हो सांत जेरोम म्हणटा उदक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हणटा. वॉटर रेप्रेजेंट्स वर्ड ऑफ गॉड म्हणून थंयसर सांगता. तर भाव भयणीनो, एक मनीस आत्म्यांत नव्यान जल्माचें जाल्यार दोन कामां जायचे. एक देवाचें उतार जाय भाव भयणीनो. देवाचें उतार आयकाचें ताणें, शुभ वार्ता ताणें आयकाचें, शुभ वार्ता अर्थ करीचे आनी थंयसर पातयेचे, भावार्थ दवरीचे आनी थवळ पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां तो मुद्रीत करता. उतार आयकून, भावार्थ दवरून, पातकाक पाठ करन, पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करतना नव्यान आमी जल्माता भाव भयणीनो. आनी थवळ आमचें जिवीत प्रारंभ जाता. देवाक आनी तुका एक संबंद प्रारंभ जाता. जर तर नवो जल्म ना जाल्यार देवाक आनी तुका थंयसर संबंद आसना. बगर धर्माक आनी तुका संबंध आसूंक पुरो भाव भयणीनो. आमी खंयच्या धर्मांत आसा त्या धर्माक आनी थंयसर आसच्या संप्रदायाक आनी ते सक्कड कितें सक्कड प्रार्थना आसा ताका सक्कड आमी संबंदांत आसता. पूण केदाळा एका मनशाक खंयच्याय धर्मान तो आसूं दी, जर तर आत्म्यांत नव्यान जल्मोन नवो जल्म ताका मेळटा गी, देवाचो भुरगो तो जाता गी, थवळ मात्र तो थंयसर देवाच्या संबंदान येता. खंयचेय धर्म थंयसर अडखळ न्ही भाव भयणीनो. खंयच्याय धर्मांत आसल्यार खंयच्याय धर्मांत आसल्या एक मनीस तूं जाल्यार पुरो. शुभ वार्ता तूं आयकून अर्थ करन भाव भयणीनो, पातकाक पाठ करन, थंयसर जेसू क्रिस्तान दिल्लें तें पातकाचें पारीकपण जर तर तूं पातयेताय जाल्यार, भावार्थ दवरताय जाल्यार तुजो भावार्थ पळोवन सो जेसू क्रिस्त, तुजें काळीज पळोवन सो जेसू क्रिस्त थंयसर पवित्र आत्म्या बरीत तुका करता. म्हाका बोधन करतल्या कोणाय की खंयच्याय मनशाक की खंयच्याय देवाच्या सेवकाक की पवित्र आत्म्याची मुद्रा तुका दिवंक जायना. कोणी मुद्रा दिवन सो मनीस न्ही, बगर मनशाक रचलेलो देव जावन आसा. देव तुका मुद्रा दिता तुजें काळीज पळोवन. जर तर ही मुद्रा तुज्या काळजांत येता जाल्यार तूं जिवंत देवाचें भुरगें जातात, लिवींग चिल्ड्रन ऑफ गॉड. ताच्या उपरांतच म्हाका आनी देवाक संबंद येता. खंयचो संबंद? बापाचे आनी पुताचो संबंद येता. बरो संबंद रुपीत जाता भाव भयणीनो.
आनी त्या संतोशान जियेतना थंयसर डिवोर्साची आलोचना येना भाव भयणीनो. जर तर तुका खंयचोय तो घोव कितलोय पाड जिवीत जियेता जाल्यार ताका आमी तयार करता, ताका हांव तयार करता, हर एका मनशाक तयार करता. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या सक्तेन हांव हें करूंक साध्य म्हणून आमकां एक कॉन्फिडन्स येता. आमच्या भितर असो कोण असो वतमो, देव असो वतमो, डिवोर्स करच्या, डिवोर्स डिवोर्स दिवंक असली आलोचना आमच्या थंय येना. तसली आलोचनाच आमच्या भितर येना बगर देवा थावन जल्मल्यार असली आलोचना येवंक साध्यत ना भाव भयणीनो. द्वेश थंयसर मोसोर तुज्या काळजांत येवन थंयसर जियोंक तुका साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार तुज्या भितर असो मोग असो आत्मो जावन आसा, बोगसण असो आत्मो जावन आसा. आज तुज्या भितर खंयचो आत्मो आसा परिक्षा करून पळया भाव भयणीनो. जर तर तुज्या भितर जिवंत देवाचो आत्मो आसा जाल्यार खंडीत बोगसूंक जाता, मोग करूंक जाता, मागोवंक जाता आनी देवाक जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन आमकां जियोंक साध्य आसा भाव भयणीनो. असलें जिवीत आमी जियेचें म्हणून आम्हा सर्वांकी आपयलां भाव भयणीनो. ह्या अध्यायांत आमी पळयल्यार इब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 9 28 आमी पळयल्यार 26 आमी वाचलें. ह्या संवसाराक जेजू क्रिस्त पयले पोटी जेजू क्रिस्त मनीस जावन कित्याक आयलो म्हणून मी वाचलें. कित्या पासत पातकाचें बारीकपण करूंक. तर 28 वर्स आमी वाचल्यार आमकां दिसता 9:28 थंयसर आसा. थँक्यू जीसस. जशें मनशाक एकच पोटी मोरूंक निर्मिलां, त्या नंतर तांची जडती जाता, तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचें पाप काडचे खातीर एकच पोटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो. पळया, परत्यान येता जेजू क्रिस्त पातक्यांचो नाश करूंक न्ही बगर ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्त येता. जेजू क्रिस्त येता भाव भयणीनो. जायतीं जाणां विचारूंक पुरो, तुमचो जेजू क्रिस्त खंय आसा? वय राखून रावा, जेजू परत प्रत्यक्ष जाता. तुका पातेणी ना जाल्यार म्हाका पातेणी आसा. जेजू क्रिस्त येता, तुका पळयजे गे, तूं राखून राव. तूं मोरच्या पयलीं आयल्यार तुका हांव दाखयता, तूं मेल्यारी तुका उठोवन तो दाखयतलो. त्या दीस तूं विचारतलें न्ही गे खंय आसा जेजू म्हणून तूं विचारतलें न्ही, उठ आतां पळय म्हणून उठयता तुका आनी उठोवन तुका दाखयता. पळय हांव आयलां, पळय आळे वत्त, पळय हांगासर एंत सांगतालें न्ही गे, तूं विचारतलें न्ही गे एंत हांगासर आसा म्हणून तुका दाखयतलो भाव भयणीनो. थंयसर नितीवंतपणा पासत थंयसर उरतले आनी कोण सकड थंयसर नितीवंतपण ओगडायले आसात हरियेकले थंयसर तांच्या त्या एका न्याय तीर्पाक उठ्ठले भाव भयणीनो. एवरी नी शाल भाव, एवरी टंग शाल कन्फेस जीसस क्रायस्ट इज लॉर्ड. एक दीस येता भाव भयणीनो, त्या दीस हरियेकल्यांकी उठयता. हरियेकांकी ह्या संवसाराच्या हरियेकल्यांकी खंयचो जात कात खंयचेय ना, हरियेकल्यांकी उठयता आनी जेजू सोमी राय जावन न्यायाधीश जावन हांगासर उबे रावतना थंयसर आड पडटात भाव भयण. हरियेकले आड पडटात. जेजू तूं थंयसर सोमी धनी जाता. त्या दीस सोमी धनी म्हळ्यार प्रयोजना जीव आसतना जेजू तूं सोमी म्हणून आमी पातयेचे भाव भयणीनो. हांगासर जेजूचें नांव उलो मारूंक आमकां लज भोगता जाल्यार आमी जियोन लजेन जियोन उठल्या उपरांत हांव जेजू सोमी म्हणटा म्हळ्यार की तेंचो प्रयोजना भाव भयणीनो. ह्या संवसारान जियेतना देवाचें उतार दर दिवचे आमी. थंयसर मेल्या उपरांत देवाचें उतार आमकां उखलूंक बायबल ना. हांगासर एक चान्स आमकां दिला. आज उखोवन धरताय जाल्यार देवाचें उतरां उखोवन धर. तवळ सरकार तुका उखोवन धरतलो. म्हजो मोगासो पूत म्हणून तुका उखोवन धरतलो. आज जर तर देवाचें उतार तूं जरची जाल्यार तें उखलून धरशी जाल्यार खंडीत सर्गीन तुका उखलतलो. पूण जर तर हांगा उखलना जाल्यार मुल्याक दवरलाय जाल्यार तूं काय मुल्याक दवरता. थंयसर हांव तूं म्हणून पुरो हांव डेली इगर्जेक आयलां म्हणून तूं कितेंय विवरण दिवचें नाका. हांव कॅरिझमॅटीक प्रिचर न्ही, हांव रायांचो राय, तुजें काळीज हांव सगळें जाणा आसा. म्हजें सांगाता, तुवें खंयचेंय सांगचें नाका, तुजें कावन्सिलींग म्हाका नाका, तुज्या विशयान सकट म्हाका कळीत आसा म्हणून तुका मुल्याक धरतात. मुल्याक धरता, गेट आवट म्हणून म्हणटा. आज भाव भयणीनो हांगासर कोण सकड हें संदेश आयकता गे हांगासर कोणेय नासावन वचून असो भाव भयणीनो. जेजू परत प्रत्यक्ष जाता. पातकां बारीकपण करूंक न्ही भाव भयणीनो. पातक्यांचो
पोरत्यान येतलो पातकांचो नाश करूंक न्ही, पाताक परिहार करूंक न्ही, पातकाचे परिहार जावन जाला भाव भयणीनो. तुमी वाचा हें काण्ण वाचा, पातकां परिहार करूंक न्ही परत येतलो. हें कित्याक आसचीं, उतरां कित्याक आसचीं, अर्थ करन त्या प्रमाणे जिवंक आमकां हीं उतरां आसात भाव भयणीनो. ते वाचूंक मात्र न्ही, ते जियेचे आमी अर्थ करीचे. पाताक परिहार करूंक न्ही, पयले आयिल्लो जेजू क्रिस्त पातकांचो परिहार करूंक, परते येता पातकांचे परिहार करूंक न्ही. सेकेंड कमिंगाक येवचें, पातक्यांक सोदून न्ही येवचें सेकेंड कमिंगांत. पयल्याचें प्रत्यक्ष जाल्लें थंयसर पातक्यांक सोदून आयलो. हांव आयलो पातक्यांक सोदून आयलां म्हणून सांगलें. पूण सेकेंड टायम येताना थंयसर पातक्यांक सोदून न्ही, बगर नितीवंतांक सोदून येता. खंयचे एका घडये तेंत सांगून रावा नाकात जेजू आयलो पाताक पारी करूंक, पातक्यांक सोदून आयलो, पातक्यांक सोदून. वय करेक्ट, जेजू येवन एक पारीक करून जालें, परत येता. जेजू सर्गाक गेला, बापाच्या उजव्या कुशीक बसला, परत येता भाव भयणीनो. हांव सांगिना बगर हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 9:28 जेजू येता परत पातकां पारीक करूंक न्ही, बगर कुर्साक मारूंक न्ही, बगर एकाच काळार सक्कड ताणें कर्ण जाला, एकच बलयेंत सक्कड ताणें खाण जालां, दुसरें बलिदान ना भाव भयणीनो. दुसरें सांगतात थंयसर रिट्रीट आसात, पातका परिहाराचें ध्यान, शाप विमोचने ध्यान आनी थंयसर डेलिव्हरन्स ध्यान, हें सक्कड सैतानाचें कुतंत्र जावन आसा भाव भयणीनो. पातकांचें बारीकपण जेजून करन जालां. आनी खंयचें रिट्रीट पातकांचें बारीकपण करूंक, तुका पातयेणींतलें तुजें ती मूर्खपण जावन आसा. शुभ वार्त तूं आयकूं नाय. एकाच काळार एकाच बलिदाना वरवीं 2000 वर्सां पयलें हर एका काळाक, हर एक पाताक, हर एक शिराप ताच्या कुडीत हांव खाण घेवन ताणें थंयसर कुर्साक मारलां. तुका कोणें तर सांगचें पाताक आसा थंयसर शिराप आसा म्हणलें, कोणें तर सांगचें? त्या सैतानान नेंगी. उडास दवरा भाव भयणीनो. आयकया, तुमच्या बायबलांत आसा भाव भयणीनो. खाण उक्ते करून पळया, तुमचे दोळे ते उक्ते जातात, तुमचे कुड्डेपण वेता. केवल कुड्डे वावडती जायनाकात तुमी. कुड्डेपणांत कोणाय सोपाटलाव तुमी खरी नाकात. दोळे उक्ते करा भाव भयणीनो, दोळे उक्ते जावन दित. जेजू परत येता. कित्या पासून येता? कित्या पासून येता म्हणल्यार बगर ताच्या येण्याची अत्रेगान. कोणाक? ताच्या येण्याची जेजूक पातयेवन, जेजू क्रिस्ताक मात्र थंयसर पातयेवन, जेजू क्रिस्ताक मात्र पातयेवन अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक, निरीक्षा दवरून रावलेल्यांक, वाट पळोवन रावलेल्यांक थंयसर सासनीक जिवीत दिवच्या खातीर, तारण दिवच्या खातीर कोणाची निरीक्षा दवरून रावल्ल्यांक? जेजू क्रिस्ता थंय मात्र निरीक्षा दवरून, म्हजो रक्षक, म्हजो सोमी धनी म्हणून कोण पात येतात, जेजू मात्र म्हणून राखून रावतात. कोण सकड निरीक्षा दवरून, म्हजो सोमी, म्हजो धनी येता म्हणून कोण सकड राखून रावल्यान गी तांकां जेजू आपोवन व्हरता. देव तासो रक्षण करूंक येता, ताका थारण दिवंक येता. पातक्यांक पारीकपण दिवंक न्ही, पातक्यांक उठोवंक न्ही. पातक्यां पासत येवन जाला, तुवें पातकां पारीकपण कितें केलां तें शुभ वार्ता तुवें आयकाचें. आयकून अर्थ दवरीचे, अर्थ करीचे आनी थंयसर बावार्थ दवरून पवित्र आत्म्याक स्विकार करीचे. देवाच्या संबंधाक तुवें येचें. देवाच्या संबंधाक आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताक राखून तुवें जियेचें, क्रिस्तांव जिणेचें. व्हडलें एक लक्षण कितें जावन आसा भाव भयणीनो? वॉट इज अ कॅरेक्टरिस्टीक ऑफ क्रिश्चन लायफ ऑर सिम्पटम म्हण विचारल्यार खंयचे सिम्पटम कितें जावन आसा म्हळ्यार waiting for the Lord, eagerly waiting for the Lord. Are you, as a Christian, are you eagerly waiting every day for the Lord? एक क्रिस्तांव जावन, एक क्रिस्तांव जिणी जियोवन तूं हर एका दिसा, हर एका घडये भाव भयणीनो अत्रेगान आसक्त दवरून अत्रेगान म्हजो सोमी येता, म्हजो धनी येता, म्हजो येजमान येता, म्हजो राय येता, म्हजो जेजू येता म्हणून राखून आसात गी. वैगी नंतर म्हजो जेजू रीण फारीक करता, म्हजें पिडा गूण करता,
म्हजो ह्या गांवांत म्हजो जेजू म्हाका एक घर दिता, तांकां दिलां घर म्हणून राखून रावल्यात गी. आच्या पसत राखून रावल्यात गी. म्हाकाय बरें करता जेजू म्हणून राखून रावल्यात गी. कितें सूख आसा गे? सूख ना, पूण सर्गा वसूंक जायना, दुसरे कडेन वचयत तुमकां. राखून रावात, कितेंय सूख न्ही, राखून रावा. कितें मेळटा जाल्यार खाण घ्या, मेळना जाल्यार तुमकां कितेंय करूंक जायना. पूण जेजू येता, जेजू येता. हें सांगिल्लें कोणी मनशान न्ही, बगर प्रिचरान न्ही, बगर सर्वशक्त देवान तें सांगलां. कितें सांगलां तें केलां आनी मुखारी तो करता. हें पात येयल्यार तूं सर्गाक वेताय ना जाल्यार तें हेमकोंडाकत वेताय. हें मॅटर जावन आसा, हेवन एंड हेल्लाचें मॅटर जावन आसा भाऊ भयणीनो. पिडा गूण जाता गी गूण जायना गी म्हणून सांगूंक हांगासर रावून आमी बगर बावाडतांत तूं जियेताय जाल्यार सासनीक जिवीत बावाडता दवरनासतना जियेना जाल्यार हेमकोंड तो थंय वचून वचो म्हणून देवाची खुशी जावन आसा, देवाचें आलोचन जावन आसा भाऊ भयणीनो. त्या भयणीन सांगल्या बरी वंचनाक वळख जायना. डेली करता हांव, डेली वेता हांव, डेली वाचता हांव म्हणून तुमी सांगिनाकात. डेली राखून रावलां गी. आर यू वेटिंग इगरली वेटिंग फॉर द रिटर्न ऑफ द लॉर्ड? आज हांव कितें बोधन करता पळया, हें देवाचें उतर जावन आसा भाव भयणीनो. आनी तूं कितेंय मिस्टेक आसा गे, कितेंय इसारूंक आसा गे, तुमी इसारियेत भाव भयणीनो, खंडीत इसारियेत ह्या विशयांत. हांगासर 2 उतरां विशयांत आमी उलयल्या न्ही. फर्स्ट कमींग ऑफ जिजस कित्याक, सेकेंड कमींग ऑफ जिजस कित्याक, हें कितेंय तुमकां जर तर कितेंय डावट आसा जाल्यार खंडीत इसारन तुमी इसारन शिका भाव भयणीनो. हर एकल्यानी अर्थ करन थंयसर रक्षण जोडूंक आसा भाव भयणीनो. आनी जायते जाणां तुमच्या मुखांत येवन दी म्हणलो उद्देश मात्र जावन आसा. ह्या बोधनाचो उद्देश कितें? तुमकां पिडा गूण करन हर एक मेळाचें म्हणून न्ही, बगर आत्मीक रितीन तुमकां रक्षण मेळाचें, सासनीक जिवीत तुमकां मेळाचें, सर्गींचें रास तुमकां मेळाचें. कोणीय हेमकोंडाक वचून नजो असो उद्देश जावन आसा भाव भयणीनो. तुमी भागी जावन आसात. देवाचें उतर तुमी आयकून आसात भाव भयणीनो. हाचें बेनिफीट तुमकां खंडीत मेळ्ळां भाव भयणीनो. हें स्वताची वळख कसो जावन आसा, तुमकां व्हडलें एक बेनिफीट. हें अर्थ जायनातलें कशें थंयसर रयत, थंयसर रीण काण घेवन थंयसर मेलो, तशें तें नासयचें पडात भाव भयणीनो. हें अर्थ जायना जाल्यार कोण काळजा थावन थंयसर थान येवन राखता, थंयसर जेजू येता म्हणून राखून रावा. जेजू खातीर तुमी राखून जियेतना कितें जाता गोत्ता गे, तुमच्या जिवितांत समाधान आसता, मस्त समाधान आसता. थंयसर कसलेंच टेंशन तुमकां जायना. कित्याक टेंशन, कित्याक गोत्ता गे, टेंशन जाता जाल्यार तुमकां निरीक्षा ना. जेजू क्रिस्ताचें निरीक्षा नातल्ल्यांक थंयसर समाधान ना, संतोष ना. जेजू क्रिस्त आतां येता, यात घडये येता. 3 वर्सां सोडून न्ही, केदाळ येता म्हणून कोणाक गोत्ता गे? कोणें सांगलां? जेजूनंत सांगलां. मातेवाच्या वांजेलांत 24 मातेवाच्या वांजेलांत तुमी पळयल्यार 36 हांव तुमी वाचल्यार मॅथ्यू 24 काडया. मॅथ्यू 24 36 to 44 तुमी वाचल्यार खंडीत तुमकां अर्थ जाता. हें सकट तुमी वासीचे, हें सकट जेजू क्रिस्ताच्या पुनरागम विशांत आसा. पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच, सर्गींच्या दुतांक. ती वेळ घडी म्हळ्यार खंयची? जेजू परत येता. आनी पळया, तुमच्या घरांत जर तर कोणी जावंक पुरो, कोणी येतात जावंक पुरो, येतात, यात घडये येतात, यात वेळार येतात, यात फ्लायटार येता, यात घडये येता, एंत फ्लायट हांवें बूक केलां, यात ट्रेनार हांव येता, बस बूक केलां, यात डेटीक हांव पावता, यात टायमार येता म्हणून एडवान्स सांगल्यार, टिकेट पुरा धाडल्यार येता म्हळ्यार तुमी राखून रावतात. जेवण पुरा तयार करन टायमार थंयसर करन दवरतात. कित्याक म्हळ्यार थंयसर टायम डेट सकट तुमकां सांगून आसतात. उणून थंयसर दिया म्हणून आमी थंयसर कर दिता. कित्याक म्हळ्यार आमची मोगाची येताना यात टायमार येता म्हणून आमी सांगतना थंयसर आमकां मोगान थंयसर उणून करन दवरतात. ह्या टायमार येता म्हणून, चड उणें ह्या टायमार येता म्हणटाना करून दितात. हांगासर देवान टायम दिवना, डेट दिवना भाव भयणीनो. तर आमी खंय उण करूंक जाता? तर हर एका घडी आमी उण करून दवरिचें पडटा न्ही गे. येताना उण करून दिता म्हणून गेल्यार खंडीत पांच थंयसर हेड्डा बरी हेड देडयां बरी आमी जाता भाव भयणीनो. प्लीज गेट आवट म्हणटा आमी. मातेवाच्या वांजेलांत 25 आमी पळयत थंयसर 10 देडयांचे वापर थंयसर आसा. वय आमचे
हें वाचून पळया भाव भयणीनो, हें सत आमी जाणा जायचे भाव भयणीनो, हें आमी अर्थ करीचे. तुमी बोधन करचे नाका, तुमच्या भुरग्यांक रक्षणा काडा, तुमचे कुटाम थंयसर रक्षणाक येवन दी. सगळ्या सर्गाक आमी वसाचे भाव भयणीनो. हो सगळो संवसार तुमी रक्षण करीचे म्हणना, पूण भुरग्यांक तुमी कोणाक धाडिनात भाव भयणीनो. भुरग्यांक म्हणी सर्गाच्या राजाक आमी व्हरया. देखून ही सताची वळख आमकां जाय भाव भयणीनो. आमी खंय बोधन करूंक वचना नाका. कोणी नानगी तुमच्या कुटुंबांत थंयसर मनशां तांचे आत्मय थंयसर बाचाव जायचे. देखून आमी वाचया, सर्गींच्या दुतांक वा पुतांक लेगून कळीत ना भाव भयणीनो. वय भाव भयणीनो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशा पूत येतलो त्या काळारय घडतलें. नोयेच्या काळार आमकां गोत्ता, खावन पिये गम्मत मारून करनासलें. ह्या काळार कितें जावन आसा, तेंच जावन आसा. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो, तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो. वय भाव भयण, फंक्शन पार्टी हें सकट करनालो नोयेच्या काळार. थंयसर बुडतुगल येता म्हणून नोये कितें करतालो, तो सांगून तायलो, तुका कितें काम ना, तुका पिशें लागलां, तुका टायमपास जाला म्हणून थंयसर कोण घेका पयशे दिता कोण ना. देखून तूं हांगासर काय कितें सांगून आसा म्हणून थंयसर बोमार नासलें. कितें घेका नोयेक मेळटा म्हणून थंयसर ते सांगून ताल्ले. पूण एक दीस बुडतुगल आयलो. बुडतुगल येताना येवन ते सकट वाळून वससर तांकां कळीत जावंक ना. कोणी आमी नास जावन नजो भाव भयणीनो, कोणी ह्या वाळांत आमी वाळून वचूं नजो. बगर जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें लागीं जालां भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त येताना आमी कोणीय नास जावन वचूं नजो. बगर आमकां ताणें उबारून व्हरचें भाव भयणीनो. तशेंच मनशा पूत येतलो त्या वेळारी भाव भयणीनो हेंच घडतलें भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्तान थंयसर सांगल्या इब्रिवाच्या ग्रंथांत आमी वाचल्या बरी 9th चॅप्टरांत वाचल्या बरवी, थंयसर जेजू क्रिस्त येता न्हय, थंयसर खावन पियोन गम्मत मारून बिजी टायम ना असली जिणी जिवन आसतात. देवाच्या संबंधान आसा म्हळ्यार वय आमी डेली करता, डेली वाचता, डेली पळयता, आमी सांगून आसता. पूण देवसाक मात्र एप्लाय केलां. थंयसर हांवें केस घाल्या, जाग्या वयर केस घाल्या, कोर्टांत आसा. आमी म्हणटा ಎಂತ ಜೀವನ आमचें जावन गेलां भाव भयणीनो. जेजू येता तवळ तुजी केस खंय येता. जेजू सांगतात की जेजू फाल्यां फायनल इयरींग देखून आमकांत जाता पुरा, प्लीज आमकां इल्लें सोड न्हू. तेदला म्हणटा हळे हेड्डा म्हूण तुजो टायम जालो, पॅकअप आनी ये म्हणटा. आनी सांगाता म्हणटा कोर्टाच्या जड्जाक थंयसर पॅक करून येता. हांगा पळय जड्ज हंगात आसा जड्ज, सगळें या ಒಟ್ಟಕ್ಕೆ या म्हणून धाडटा तुमकां, येया म्हणून थंयसर तीर्प दिता हेमकोंडाक. केस खंय केस, क्रिश्चन जावन केस, आमकां लज दिसताचे भाव भयणीनो. देवान केस घाल्यार कालें करता तुमी तुमचे वयर. खंयची केस घालतात गोता गी तुका. तुजी कूड देवाचें मंदीर हांवें डिक्लेअर केलां, हांवें मोल दिवन मोलाक घेतलां. कशें तुवें हें पियोन व्यभिचार करन आनी थंयसर हें व्यभिचारांत आनी ह्या संवसारांत घुवन हें सकट कशें तुवें पाड केलें. ही म्हजी आस्त जावन आसा. हें हांवें तुमी कितें गॅरंटी म्हूण देवाक विचारूंक पुरो. 1 कोरिंथी चॅप्टर 6 19-20 काणयोन वास म्हणटा जेजू. आनी तवळ आमकां तें कितें सांगता देवाचें उतार गोता गे. तुजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजू स्वत्म तुजे भितर येता. तूं स्वंत रितीन जियोंक न्ही, बगर देवान तुका मोला घेतलां. तुज्या कुडीत हांव देवाची महिमा प्रगट जावन बरोवन दवरलां. देव म्हणटा हांव गी देव, तूं देव गी म्हूण विचारता. देव हें बरोवन दवरलां गी, हांवें तुका मोला घेतलां पुरान म्हजी प्रॉपर्टी न्ही गी. कशें तुवें तर पाड केलें. म्हजे दोळे हांव कालें करतां, म्हजें तोंड हांवें कितेंय उलयतां, कितेंय खातां, म्हजे पयशे हांव कितेंय करतां म्हणून तुका कोणें थंयसर खुशी दिली. कितें आन्सर दिता तरला. जेजू म्हणटा हांवें तुजे वयर केस घालीची गी म्हणटा. जेजू म्हणटा बापा हाचे वयर केस घालता, पळय बापा हाका रगत दिवन हांवें मोला घेतलां, ही प्रॉपर्टी म्हजी जावन आसा, ही कूड म्हजी जावन आसा, तर बापा हाका सोडी नाका म्हणटा गी जेजू क्रिस्त. म्हळ्यार कितें करतात तुमी. देखून जेजू म्हणटा हांव तुजे वयर केस घालनो गी, तूं केस फाटींग हाड गे. तूं बक्षी, तूं जर तर बक्षी ना जाल्यार खंडीत हांव तुका बक्षी सोना, बक्षून सोना म्हणटा. कितें तूं ओमताय तेंत तूं लवताय.
तूं कितलें दिताय पळय त्यात मापान तुका दिता म्हणटा. तूं खंयच्या मापान दिताय पळय त्यात स्केलांत आमी दिता म्हणटा जेजू क्रिस्त. सर म्हणटा तवळ 44 वर्स आमी पळोवया. 44 वर्स. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनांतले घडये मनशा पोत येतलो. वय भाव भयणीनो, तुमी तयार रावा म्हूण सांगता. पातकाक पाट करन, कोणाक सकड बक्षीचे कोणाची केस आमी पाटींग काणगेची ती पाटींग काण घेवन जेजू क्रिस्ताक राखून रावून बावाडत दवरनो जिया. बावाडतान जिये म्हणटा. बावाडता आमी ओगडोवन नजो, बावाडत दंडळ नजो भाव भयणीनो. तयार रावा. कित्याक म्हळ्यार जेजू चिंतिनांतले घडये मनशा पोत. तुमी चिंतिनांतले घडये भाव भयणीनो येता. मनशा पोत येता. तुमी चिंतिनांतले घडये भाव भयणीनो. आमी चिंतच्या घडये न्ही, थोडे विचारूंक पुरो मुर्खपणान. इतले दीस जेजू येवना, आतां येता गे जेजू. इतले दीस येवना, आतां येता गे म्हणूंक पुरो. तवळ तुमी सांगिचे मूर्ख हेड्डा जेजू क्रिस्तान थंयसर सांगलां. जेजू क्रिस्तान तूं चिंतिनांतले घडये म्हणून सांगलां. आतां आमी चिंतिना जेजू विशांत, आतां येवंक पुरो. निरीक्षा दवरनातले घडये येतलो म्हूण सांगलां. हें फातये म्हणून सांगा. सर्गाक येचें केदाळा म्हणून राखून रावा नाकात. जेजू क्रिस्त आतांत येता म्हणून राखून रावा. तवळ तुमी सर्गाक येतात भाव भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक अर्गां दिवया. ह्या उतरां पसोत भाव भयणीनो. देव आमच्या लागे उलयला भाव भयणीनो. ह्या सता पसोत देवाक आमी अर्गां दिवया भाव भयणीनो. ह्या घडये दोळे आमी दाखोवन कोणाक सकड आमी बक्षीचे, कोणाक सकड आमी बक्षीचे ते सकड संदान जायचे ते सगळे आमी उडासा काडया. खंयचे केस आनी पाटींग काणगेचे ते सकड तुमकां कळीत आसा. ते सगळे पवित्र आत्मो तुमच्या लागीं उलयला भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करनासा. कोणी नास जावन असो म्हणलो देवाची येवजन न्ही भाव भयणीनो. बगर हर एकल्यानी बावाडत दवरनो, पातकाक पाट करन, बावाडता वरवीं सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणलें बापाची कुशी जावन आसा. जेजू परत येता भाव भयणीनो. जेजू परत येवचें पातकांचें पारीकपण करूंक न्ही, बगर ताका राखून रावून निरीक्षे दवरन, ताका पळोवन निरीक्षे नासल्या हर एकल्यांक की फाटीं आपोवन व्हरूंक जेजू परत येता भाव भयणीनो. रायांचो राय जावन येता. पातकांचो पारीकपण घेवंक शेळी जावन येना, बगर राय जावन. जेजू क्रिस्त रायांचो राय जावन, जेजू क्रिस्त नितीवंत राय जावन, नीज देव जावन हांगासर ह्या भुमीक येता भाव भयणीनो. प्रत्यक्ष जाता भाव भयणीनो. ताच्या प्रत्यक्षपणाक कोण सकड मुखार पळोवची आमी जायचे भाव भयणीनो. हर एकले आमी जेजूक पळोवची जायचे. खंयचेय भायलें आचरण मात्र न्ही, बगर अंतरंगान बापाची त्या संबंदांत येयचे. बापाच्या संबंदांत एकवटाचें जिवीत आमी जियेवया भाव भयणीनो. जर तर कोणी पवित्र आत्म्याक स्विकार करूं ना जाल्यार आज आशा करया. आज हांव शुभवार्ता आयकता आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करचे. सोम्या म्हाका थंयसर शुभवार्ता जाय, सोम्या हांवें आयकपाचें म्हणली थंयसर आशा करा भाव भयणीनो. तुजें भुरगें जावन म्हाका जियेचें, तुज्या पवित्र आत्म्याक घेवचें म्हणून तुमी मागा भाव भयणीनो. सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसाच्या मोगान आमकां तुवें ह्या एका बापा उतरां प्रकार आमच्या लागीं वैयक्तीक रितीन तूं उलयलाय बापा. देखून हांव तुका अर्गां दिता बापा. 7 जाणां जावन सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणली तुजी आशा जावन आसा बापा. तुजी कुशी जावन आसा बापा. तुजी आलोचन, तुजी कुशी मात्र आमचे थंय जारी जावन दी बापा. तुजें राज आमचे थंय बापा येवं दी सोम्या जेजू. ही सुवार्ता आयकतल्या हर एकल्यान थंय बापा सस्नीक जिविताची निरीक्षा हर एकल्यान थंय उपजून दी सोम्या जेजू. त्या निरीक्षे थंय जियोंक जाय जाली कृपा हर एकल्यान थंय बापा उपजून दी सोम्या जेजू. एकामेका बगसून पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जाय जाली कृपा बॉळ एकल्यान थंय बापा स्विकार जावन दी जेजूच्या नांवान. हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां बापा, अर्गां पवित्र आत्म्या. देवाच्या उतरान थंय बापा चड आनी चड आसक्त बापा उपजून दी सोम्या. शुभवार्ता बापा थंयसर आसक्त उपजून दी. शुभवार्ता परगट करूंक जाय जाली कृपा फावो कर सोम्या जेजू. 7 जाणां जावंक बापा तान उपजून दी सोम्या जेजू. सता पासून हर एकल्यांनी दृढ रावशें कर सोम्या जेजू. आमच्या मुखांतर बापा पवित्र सभा बापा उज्जीवन जावन दी जेजूच्या नांवान बापा. हर एकल्यान थंय बापा हें उज्जीवन
जीवन स्वीकार जावन दी बापा, पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून दी स्वामी जेजू. जायतीं जाणां बापा, जायतीं जाणां हांच्या मुखांतर बापा सताच्या वळखीक येवन दी स्वामी जेजू. कोणेय नास जायनासतना बगर सस्नीक जिवीत जोडीशें तूं कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमच्या कुटुंबांत बापा हर एकल्यांत बापा आमच्या मुखांतर स्वामी जेजू संवसाराच्या अखेर पोंतान पोरयान बापा तुजी खुशी मात्र जारी जावन दी. हालेलुया हालेलुया. अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां बापा अर्गां पुता पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी हें सगळें मागणें करता हांव. आमेन.